हांव गोविंद शेपू गावडे देवाचा शपथ घेता की कायद्यावरवी स्थापित झालेल्या अशा भारतीय संविधानाविषयी हांव खरी श्रद्धा आणि निष्ठा बाळगतलो। हांव भारताची सार्वभौमताय आणि एकात्मताय उन्नत राखतलो। हांव गोंय राज्याचो मंत्री म्हणून म्हजी कामां निश्ठेन आणि शुद्ध बुद्धीन निभायतलो आणि संविधान आणि कायदो हाच्या प्रमाणे सगळ्या तरांच्या लोकांक हांव धिटायेन आणि भेदभावा बगर तशेंच कोणाचेय संबंधी मोयपास अथवा दुस्वास बाळगिनासतना न्याय वागणूक दितलो। हांव गोविंद शेपू गावडे देवाचा शपथ घेता की गोंय राज्याचो मंत्री म्हणून ह्या विचारा खातीर हाडटलो अथवा म्हाका कळटली कसलीच गजाल असो मंत्री म्हणून म्हजी कामां यथायोग्य निभावपा खातीर गरजेचें आसा तितलें सोडल्यार हांव खंयच्याय व्यक्तीक अथवा व्यक्तीक प्रत्यक्षपणान अथवा प्रत्यक्षपणान कळोवचो ना वा ताचे लागीं उक्ते करचो ना। देव बरें करूं। request Shri Atanasio Monserrat to come and take the oath of office and secrecy.